नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, येवकार तुमकां सगळ्यांक. अँड आयज एक खोशयेचो दीस आसा आनी आमच्या सगळ्यांचो आवडटो असो आयचो दीस आसा. खूब दिसांनी तुमच्या फुड्यान येता आनी ह्या दिसा निमतान येता तेन्ना खरेंच खूब बरें दिसता म्हाका. तुमकां सगळ्यांक फ्रेंडशीप डेच्यो हुनहुनीत परबी एक स्पेशल प्रोग्राम फ्रेंडशीप डेच्या निमतान आमी तुमच्या मुखार घेवन आयले. एक खास गेस्ट आसा आमच्या बरोबर, ताज्या बरोबर सुद्दां आमी उलयतले. ताजे कडल्यान जाणून घेतले ताज्या खातीर फ्रेंडशीप हाजो मिनींग किंवा एक इश्टागत म्हळ्यार ताज्या खातीर कितें आसा हें जाणून घेतले. अँड लायक तुमी प्रोमो पळयता प्रुडंटाचेर सद्याक की तुमच्या फ्रेंड्सा खातीर तुमची एक मेसेज आमकां धाडा अँड तुमच्या खातीर एक डिस्कावंट कुपन आसतले. त्यो मेसेजी सुद्दां तुमकां आयच्या ह्या प्रोग्रामान पळोवपाक मेळटल्यो, आयकुपाक मेळटल्यो, वाचपाक मेळटल्यो. अँड जो विनर आसा ताका आमी 15th ऑगस्ट ह्या दिसा डिक्लेअर करतले. अँड डिस्कावंट कुपन स्पॉन्सर्ड बाय बॅरॉन पणजी. Freedom to choose and easy to use. Buy our gift vouchers to gift on birthday, return gifts, anniversary, etc. to your loved one and dear ones. Let them choose your gift themselves. Visit Bombay Bazaar and Baron Panjim. आयचो हो प्रोग्राम सुरू करच्या पयलीं थँक्यू व्हेरी मच. तुमची आनी आमची ही इश्टागत अशीच उरो, म्हळ्यार जे व्ह्युअर्स एंड प्रुडंटाची जी इश्टागत आसा ती अशीच उरो अशें मागता. कित्या खातीर? कारण हालींच तुमी पेपराचेर सुद्दां वाचला आसतले एक बातमी, ती म्हळ्यार प्रुडंटान 2 लाख सबस्क्रायबर आमचे युट्यूबाचेर आमचे कवर जाल्ले आसा. त्या खातीर थँक्यू व्हेरी मच. मना काळजांतल्यान तुमी सगळे जे इश्ट आसा तांकां हांव मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणपाक सोदता. तशेंच ट्विटराचेर 30,000 फॉलोवर्स, फेसबुकाचेर 1,60,000 फॉलोवर्स, तशेंच इंस्टाग्रामाचेर 10,000 फॉलोवर्स. अँड प्रुडंट ऍप जो आसा तो 90,000 लोकांनी डावनलोड केल्लो आसा. ही आमची गोंयची फॅमिली. अँड ह्या फॅमिली इतल्याच खातीर म्हणटा की इश्टागता पेक्षा आमची ही फॅमिलीचे नाते जे आसा ते चड बरे आनी अशेंच उरपाक जाय इतलेंच मागता. आयची ही कार्यावळ सुरू करता आसतनाच आमच्या बरोबर जे गेस्ट आसा गोंयचे अशे एक एक्टर डिरेक्टर जाची फिल्मां आमी फेस्टिवलाक सुद्दां पळयतात, ताची एक्टिंग आमी जायत्या मुवींनी पळयलेली आसा. ब्रिजेश काकोडकर आमच्या बरोबर आसा. वेलकम टू द शो ब्रिजेश. थँक्यू सो मच सचिन. थँक्यू सो मच. वेलकम टू द शो. आणि म्हाका एक सांग ब्रिजेश, हांव तुका पयलो प्रश्न विचारपाक सोदता. फ्रेंडशीप डे जेन्ना आमी मनयता तेन्ना आमी खुबशे फावट फ्रेंडशीप हाजो मिनींग स्कूल ते कॉलेज लायफ ते कामाक गेल्या नंतर सुद्दां वेगवेगळ्या तरेन पळयता. तुज्या खातीर फ्रेंडशीप म्हळ्यार कितें? माझ्या खातीर फ्रेंडशीप म्हणल्यार मोर दॅन एनीथिंग, म्हणजे मटेरियलिस्टीक एकमेका खातीर कितें करप तेच्या पेक्षा म्हाका दिसता फ्रेंडशीप म्हणल्यार एकामेका पासत केअर करप इज मोर इम्पॉर्टंट. म्हणजे तुमी सपोज मेळपाक शकनात ऑर एकामेका बरोबर टायम स्पेंड करपाक शकनात जाल्यार एक एटलिस्ट एकामेका खातीर केअर आसा हें दाखोवप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणजे केन्ना एक मेसेज धाडली, केन्ना कॉल केलो, सो हें एकामेका खातीर जे केअर आसता तें आसप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. अँड दॅट इज वॉट इज फ्रेंडशीप टू मी. बरोबर. पूण समजा एकदा कशें आसता की कामाच्या निमित्तान थोडे जाण पयस आसता, लॉंग डिस्टन्स, म्हणजे एकदा कॉलेज कंप्लीट जाली त्याच्या नंतर सुद्दां जे आपले फ्रेंड्स आसा ते कामा निमतान आउट ऑफ स्टेशन आसता किंवा भायर खंय तरी काम करता, तरी सुद्दां कनेक्टेड उरता. अशा फ्रेंडशिपा बद्दल तुका कितें दिसता ब्रिजेश? बेसिकली पळय, एक एग्जांपल दिता हांव. फॉर एग्जांपल म्हाजे थोडे फ्रेंड्स अशे आसात हू आर बेसिकली लायक यू सेड की गोंयान ना आतां सद्याक. एक म्हाजो फ्रेंड सारको बेस्ट फ्रेंड जेका हांव मानता तो UK आसता. बट आजकाल हे जग अशें आसा की टेक्नॉलॉजी खातीर आमी एकामेकाक पळोवपाक सुद्दां शकतात. सो तेज्या लायफान कितें चल्लां तो म्हाका कॉल करता, हांव म्हाज्या लायफान कितें चल्लां तेका कॉल करता. तशेंच थोडे फ्रेंड जे इंडियन आसात बट गोंयचे भायर आसात तेंचे कडेन सुद्दां आमी कनेक्टेड आसात जस्ट बिकॉज एकामेका खातीर एक केअर आसा म्हणून. आनी येस, आमी लायक पयरूच म्हाजो जेन्ना बर्थडे जालो तेन्ना हांव चिंत्तालो की कॉलेजीन आसतना म्हाका रातचे, आय रिमेंबर एक रातचे म्हाका ऑलमोस्ट 25 कितें कॉल येयल्ले. आनी ओनू म्हाका एकूच कॉल आयलो. सो आय वॉज जस्ट थिंकींग की कितें जाता, लायक लायफ कशें चेंज जाता, मनीस बिजी जाता. आनी ऑब्वियसली जे त्या टायमार जे लोक आशिल्ले ते आतां लायफान नात, पूण स्टील जसो तो एक एक्सायटमेंट आशिल्लो त्या टायमार तो आतां ना. बट खंय ना खंय ते एकामेका समजुनूय येता की बाबा लायफ गोज ऑन आनी आमी आतां व्हडले जाल्यात आनी दिस इज हाव इट इज बेसिकली.
बरोबर. एक गोष्ट खरंच तू बरी सांगले की जेन्ना आमी अशें पळयतात इश्टागत बीन तेन्ना एक वेगळ्या तरेची फिलिंगूय येता आमकां. ही गजाल खरेंच खूब बरी आसा. जेन्ना आमी खूब सॅड म्हणजे सॅड फील करता किंवा आमकां खंय ना खंय तरी कोणाचें वायट दिसता कितें जाता, त्या वेळार अशा वेळाचेर आमी अशा एका फ्रेंडा कडेन वतात जेचे कडेन उलोवन आमकां बरें दिसता आनी त्या वेळार आमकां हय. फ्रेंडूच खूब मदत करता आनी ही येस. खूब म्हत्वाची गजाल आसा. जेन्ना तुमी कॉलेजीन आसता, जेन्ना तुमी हायर सेकंडरी किंवा स्कुलान आसता, त्यो ज्यो यादी आसा त्यो तुमकां मागीर खऱ्यांनीच जर हे सगळे कॉलेज स्टुडंट्स किंवा स्कूल स्टुडंट्स ह्यो सगळ्यो गजाली आयकता आमच्यो जाल्यार खऱ्यांनीच ज्यो तुमी आतां करता त्यो फक्त यादी तुमकां मागीर खूब बऱ्यो येतल्यो. एक्झॅक्टली, एक्झॅक्टली, एक एक्झॅक्टली. पहिली मेसेज ह्या आमच्या कॉन्टेस्टातली पहिली मेसेज ब्रिजेश आमकां आयिल्ली आसा. हांव तुकाय आयकयता ही मेसेज आनी आमचे व्ह्युअर्सूय ओके. आयकतले नक्की. एक मेसेज म्हाका धाडलेली आसा, एक सुंदरशी मेसेज आसा. राजेश देसाय हांणी ही मेसेज धाडलेली आसा. देर इज नो ओके. लायफ विदाउट फ्रेंड्स बिकॉज इफ देर विल बी फ्रेंड्स देर विल बी हॅपीनेस. इफ देर आर एनी डिफिकल्टीज फ्रेंड्स हेल्प अस. दे नेवर गिव्ह अस to be bored. So on the friendship day, we all say together and wish each of our friend. एक सुंदर अशी मेसेज ताणें धाडलेली आसा अँड वाव. म्हाका दिसता अशेंच अशेंच फ्रेंडशीप जी आसा ती अशीच वाडटा आनी आमी एकामेका वांगडा रावूनच म्हणजे एकामेका बरोबर रावूनच हे लायफ जे आसा ते अदीक सुंदर करपाक शकता. सो एक्झॅक्टली. ब्रिजेश, म्हाका एक सांग, तुका याद जाता खंयचे असे इन्सिडंट तुज्या फ्रेंड्सा वांगडा कॉलेज डेजचे जे क्रेझियस्ट आसा किंवा कितें तुमी चड करताले कॉलेजीन आसतना? आम्ही कॉलेजीन असताना खूप खूप मस्ती केल्या. स्पेशली म्हाका एक दीस याद येता, एक एक पर्टिक्युलर इन्सिडेंट वेरीन यु नो आमी अशें डिसायड केल्लें फ्रेंडा बरोबर की आमी दूधसागर ट्रॅकार वतले म्हणून. आतां पावसाचे दीस आसा आनी यु नो बिकॉज ऑफ म्हणजे संवसारान आतां सद्याक कोविडाचो प्रॉब्लेम जाला म्हणून आमी ट्रॅकाक बी वचपाक शकनात मोस्टली. यु नो लोक भायर सरनात. पूण एक म्हाका दीस याद येता की आमी दूधसागर ट्रॅकाक गेल्ले. अशें जालें की आमी जी ट्रेन सारकी दूधसागर जो स्टेशन आसा थंय पर्यंत पावता ती ट्रेन आमकां मिस जाली. सो आमी दुसरी ट्रेन घेतली आनी आमी ती खंय पर्यंत कुळे स्टेशन पर्यंत ती वता ट्रेन. सो कुळे स्टेशन पर्यंत गेले. थंय वतकीर आमकां ती जिप्स आसतात त्यो व्हरतात दूधसागरा कडेन. सो चल व्हरता म्हणपा लागले. पूण सिन्स आमी कॉलेजीन आशिल्ले आमचे कडेन तितले पयशे नाशिल्ले वचपाक. आमी म्हणलें ना कितले रे, चड पयस आसपाना, आमी ट्रॅक करून या. आनी आमी ट्रॅक करून गेले. तुका खरें सांगू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता रावून रावून गेले म्हणटकीर 3-3.5 वरां कितें लागली आमकां ट्रॅक करून वचपाक. आनी ते पटरी वयल्यान चलत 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 वतात आनी अरे पावलो रे पावलो रे पावलो रे अशें करून थंय पावता म्हणल्यार आमी सारके यु नो जाम जाले. आनी हांव ते म्हाज्या दुसऱ्या फ्रेंडाक हांवें ताका इतल्यो गाळयो मारल्यात ते फुल्ल जर्नी की बाबा कितें तुवें हे ट्रिपार हाडलो, आमी बरें एन्जॉय करतले रिलॅक्स करतले अशें कांयच करपाक मेळना. सो आमी थंय पावले खरे. आनी तेजे उपरांत मागीर एक ट्रेन अशी येता लायक ऑलमोस्ट 4 ती दिल्ली वता. सो दॅट वॉज द ओन्ली वे हाव वी कूड यु नो गो. म्हणजे हांगच्यान आमी कर्नाटका एक स्टेशनार वचून मागीर आमी रिटर्न येवपाचे असो प्लॅन आशिल्लो. अरे हांव ते ट्रेनीर आमी चडले कशें करून ते दुसऱ्या स्टेशनार गेले. थंय पावता म्हणल्यार कितें जालें जाणा, रेल्वे पुलीस दाणे घेवन आयले सारके बोडोवपाक सगळ्यांक. आमी कशें कशें थंयच्यान लिपून यु नो वी सेव्ड आवरसेल्व्स. आनी थंयच्यान आमी मागीर तो म्हाका याद येना खंय तें स्टेशन एक्झॅक्टली, लोंडा दिसता म्हाका काय अशें कितें तरी स्टेशन. सो त्या स्टेशना वयल्यान आमी टॅक्सी करून गोंयान आयले, कळ्ळें न्ही. सो आवय. इट वॉज लायक यु नो व्हेरी सॉर्ट ऑफ लायक नॉट अ व्हेरी गुड ट्रीप बेसिकली त्या टायमार. बट आज आमी जेन्ना ते दिसाचो याद काडटात इट इज समथींग व्हेरी मेमोरेबल. आनी यु नो इन फ्युचर सुद्दां लायक यु नो भुरगीं जातली वा ग्रँड किड्स जातली तांकां आमी सांगतले की आमी अशें अशें केल्लें म्हणून. सो दॅट वॉज वन इन्सिडेंट वीच आय वील नेवर फॉरगेट. एक्झॅक्टली. आणि एक गोष्ट तेन्ना आमी पळयता की जे आमच्या बरोबर जे असता तेन्ना आमी एक समान कशे वागतात सारके. एक्झॅक्टली. अँड येस, मागीर जेन्ना आमी कामाक लागता आमी मातशे पयस उरता फ्रेंड्सा पेक्षा, फ्रेंड्सा कडून. पण एक जे आतां कामाक बीन कोण मनीस आसा, कामाक जे लोक आसा, जे फ्रेंड्स आसा, तांकां ही गजाल नक्की खबर आसतली. जेन्ना केन्ना टायम मेळटा, म्हाका दिसता मंडे टू सॅटर्डे चडशे जाण कामाक आसतले, बट संडे जेन्ना टायम मेळत आनी फ्रेंड्सा वांगडा जर घालोवपाक मेळत जाल्यार तेज्या सारकें सूख आनीक केन्ना म्हाका दिसता कोणाक आसचें ना.
ब्रिजेश Exactly. ब्रिजेश तूं फिल्म इंडस्ट्रीन केन्ना आनी कसो कितें एंटर जाल्लो? फिल्म इंडस्ट्रीन एंटर जालो म्हणल्यार बेसिकली अशें जालें की पयलीं नाटकांनी काम करतालो, सो एक म्हाका अशी ऑपॉर्च्युनिटी आयली की एक ऑडिशन आशिल्लो आनी तें ऑडिशन हांवें दिलें आनी आय वॉज जस्ट स्टार्टींग, सो फूल क्युरियस हितून हांव भितर सरलो आनी म्हाजें फर्स्ट हांवें फिल्म केलें आनी यू नो थंयच्यान एक जर्नी अशी स्टार्ट जाली. सो बेसिकली अशें कोण गॉडफादर वो कोणी असो नाशिल्लो जेणे म्हाका घे बाबा यो तुका रोल दवरलो, अशें ना की एक ऑडिशन आशिल्लें, आय टूक दी ऑपॉर्च्युनिटी आनी थंयच्यान एक जर्नी स्टार्ट जाली. सो दॅट इज हाव इट वेंट. क्या बात आहे. अँड देन फिल्म इंडस्ट्रीन आयल्या उपरांत नवीन फ्रेंड्सूय जाले आसतले तुजे? हय, तू एक आसा मरे. म्हाका दिसता आमच्योच यादी म्हाका दिसता खूब आसा वेन वी वर शूटिंग ग्लोरी फिल्म आनी तेद्या वेळार आमी दिवचले रावताले आनी थिवी हांगासर शूट करताले. सो आय थिंक अराउंड 1 or 2 वीक आमी फिक्स थंय रावल्ले. आमी हय, आनी तेजे पयलीं ट्रेनिंगाकूय बरोबर आशिल्ले. एक्झॅक्टली, ट्रेनिंगांक ते 2 महिन्याचो प्रोसेस आशिल्लो ऑफ ट्रेनिंग अँड देन ताच्या नंतर शूट्स 2 महिने चल्ले. सो हे सगळे प्रोसेसा वेळार आमी वांगडा आशिल्ले आनी ज्यो मजा मस्ती त्या वेळार केल्या त्यो तर आनीक परत म्हाका दिसता नवे फिल्म जातले तेन्नाच करूंक पावतले आमी. तेन्नाच आमकां करपाक मेळटलें. हय, एक्झॅक्टली. सो तुका ही फिल्म इंडस्ट्री जेन्ना जॉईन केली न्ही, म्हाजो विचार की आफ्टर कॉलेज डेज एक फ्रेंड्स असता आनी ताच्या नंतर तूं कामाक लागल्या उपरांत किंवा एक तुजे प्रोफेशन निवडल्या उपरांत तुजे फ्रेंड्स जाता, कितें डिफरन्स पळयला तुवें? डिफरन्स चड म्हणल्यार कशें आसा, पयलीं कॉलेजीन टायमार मोरलेस जो फिलींग आसता तो सेम उरता. लायक कॉलेजी टायमार एकामेकाक प्रोजेक्टान हेल्प करप वो कितें यू नो नोट्स मिस जाले जाल्यार ते हेल्प करप, वो जर बंक मारता जाल्यार कोण दुसरो एटेंडन्स सायन मारतालो. हें आतां कॉलेजीन कितें जाता की नॉट हें कॉलेजीचें जालें, आतां प्रोफेशनल हितून कितें जाता की बेसिकली आतां सेम लायक यू नो फॉर एक्झाम्पल तूं आसा ओ यू नो सलीलाक सुद्दां हांव सांगतालो. सलील आमचो फ्रेंड, एनादर वंडरफूल एक्टर बेसिकली. सो तो म्हाका म्हणटा आनी हांव बी ताका सांगता बाबा कितें तरी करया, लायक यू नो कितें एक पिक्चर काडया, एक शॉर्ट फिल्म करया. सो बेसिकली ऑर बेसिकली कितें ऑडिशन आसा जाल्यार तो म्हाका सांगता, ओ दुसरे फ्रेंड्स जे फिल्म इंडस्ट्रीचे रिलेटेड आसात ते सांगतात. सो बेसिकली जो फिलींग आसा एकामेकाक हेल्प करपाचो तो सेम उरला, बट करपाची हें चेंज जाला. एक गोष्ट हातूंत तूं बरें उलोवन गेलो, जर तुमी फ्रेंड्स जर एका बरोबर आसा आनी ह्या इंडस्ट्रीन जेन्ना आमी म्हणटा किंवा आनी खंयचे जर प्रोफेशनान जर फ्रेंड्स मेळोन काम करपाक लागत जाल्यार ती गोष्ट बऱ्या तरेन फुलोवंक शकता. फॉर एक्झाम्पल जशें आत्तां ब्रिजेशान सांगलें की सलील नायक जो आसा जो एक्टर, बऱ्यापैकी एक्टर आसा. देन अगेन ब्रिजेश अ व्हेरी गूड डिरेक्टर, एक्टर. आमी सगळे मेळोन जर एक प्रोजेक्ट करीत जाल्यार तो कितलो बरो जावपाक शकता हाजी आयडिया जेन्ना आमी फ्रेंड्स बसोन एक खंयचो प्रोजेक्ट तयार करता तेन्ना जाता. हेजे आनी एक बेस्ट एक्झाम्पल म्हळ्यार स्टार्टअप्स. आयज काल आमी कितलेशेच स्टार्टअप्स पळयतात जे दोग जाण फ्रेंड मेळोन ओपन करता किंवा ग्रूप ऑफ फ्रेंड मेळोन सुरू करता. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा जेन्ना फ्रेंड्स एकी कडेन येता आनी जर क्रिएटीव सगळे जाण आसत, येस सगळेच जाण मनीस क्रिएटीव आसता, सो अशें जेन्ना मेळटा तेन्ना एक नव्या तरेचो प्रोडक्ट आमच्या फुड्यान येता. अशे कितलेशे एक्झाम्पल आसा आनी ती गोष्ट यूज करपाची गरज आसा. आनी एक मेसेज फुडें वयता आसतना तुमकां दाखोवपाक सोदता. नेक्स्ट मेसेज जी आमकां आयल्या निलाक्षी शेट्टी हाजे कडल्यान. निलाक्षी शेट्ये माने हाजे कडल्यान एक मेसेज, एक व्हिडिओ मेसेज आसा, ती आमी प्ले करुया आनी मागीर फुडें या. सो ही आशिल्ली मेसेज आमच्या खातीर फ्रॉम निलाक्षी अँड आमच्या बरोबर ब्रिजेश आसा. सो ब्रिजेश, फ्रेंडशीप एंड लायफ ह्या गोष्टी कडेन तूं कसो कितें पळयता? सो लायफ म्हणल्यार हांव एक डेस्टिनेशन खंय तरी आसा अशें पळयना. लायफ म्हणल्यार बेसिकली एक जर्नी अशी हांव पळयतां. सो इट इज सेम लायक फॉर एक्झाम्पल आमी एक ट्रेन जर्नी घेतात ऑर एक
बस जर्नी घेता जितून आमी आमचे सीट जे आसा एकलो ट्रॅव्हल करता सीट आसा जाल्यार सिटाच्या सायडीन कोणी एक लायक मायंडेड कोणी मनीस मेळ्ळो तेजे कडेन गजाली जाल्यो जाल्यार ती जर्नी आसा ती मातशी इजी जाता आनी केन्ना टायम पास जालो ते कळत ना. सो फ्रेंड्स आर दोज कायंड ऑफ पीपल अशें हांव मानता की जे लायफाचे जर्नीन आमचे बरोबर दे मेक इट मोर इंटरेस्टिंग. म्हणजे तेका लागून आमचें लायफ चड कलरफूल जाता, चड इंटरेस्टिंग जाता, फूल ऑफ इमोशन्स जाता अशें मानता. बरोबर. आणि जेन्ना तू म्हणटा की एकदा केन्ना ट्रॅव्हल करता ट्रेनींतल्यान एकदा सिंगल ट्रॅव्हलर सुद्धा खूप जाण असता आणि जेन्ना ते ट्रॅव्हल करता आणि त्या टायमार तांकां फ्रेंड्स मेळटा ट्रॅव्हलिंग करता आसतना अशे फ्रेंड्स जे मेळटा ते लायफ टायमूय एकदा उरता ऑर एकदा अशे टायमार आसता आमच्या कडेन जेन्ना आमकां गरज आसता कोणाची तरी. अशी जेन्ना फ्रेंडशीप जाता जेन्ना आमी खंय तरी वता आणि आमकां खबर नासता की नेक्स्ट जो मनीस आमच्या सायडीक बसला तो आमचो कदाचित लायफ टायमा खातीर फ्रेंड जावपाक शकता. अशें केन्ना इन्सिडंट पळयल्या तुवें केन्ना? हय, डेफिनेटली इट इज व्हेरी कॉमन एक्चुअली अशें जाता. म्हणजे माझे क्लोज अशे फ्रेंड ना बट लायक अशे फ्रेंड्स आसात जे म्हाका अशे जर्नी टायमार मेळ्ळे लायक बस जर्नीन कोण एकलो फ्रेंड जालो ऑर ट्रेनीन आमी एक फावटी दिल्लीच्यान मुंबय येताले तेन्ना एक ट्रेनीन आमकां एकलो चंदीगडचो फ्रेंड मेळिल्लो. सो तो एक बरो फ्रेंड जालो. सो येस म्हणजे फायनली आमी एज अ ह्युमन बिंग्स आमी सगळे एकूच इमोशन एकूच आसा. अशें ना की अमेरिकेक आशिल्लो मनीस एक दुसरे भशेन रडटा वा दुसरे भशेन हांसता अशें ना. कॉमन वस्त जी आसा ती कॉमन उरता बिकॉज वी ऑल आर ह्युमन्स. सो ताका लागून आमी खंय ना खंय कनेक्ट जातात. एक्झॅक्टली. एक प्रश्न म्हाका तुज्या खातीर आसा आणि तो म्हाका दिसता Yes. एक खूप इम्पॉर्टंट आसा आणि आमचे आख्खे गोंयचे जे लोक आसा किंवा भारतातले लोक आसा वर्ल्डातले लोक आसा तांच्या खातीर रिलेट आसतलो. तो प्रश्न विचारच्या पयलीं आनी एक मेसेज आमकां आयिल्ली आसा. एग्नीस फातिमा पिंटो फ्रॉम वास्को हांगाच्यान ही मेसेज आसा. एक ऑडिओ व्हिडिओ मेसेज आसा ती आयकुया आणि आमी फुडें सरूया. Hey guys, small friendship day message from my side. I may have been a dump, but y'all have always been my dumplings. Even if I roam the whole world, finding friends like y'all won't be possible. It must be surely something good I have done in my previous life that I have friends like y'all in this present life. Happy Friendship Day, Shannon, Meenu, Joanna, Janet, and Spurti. Y'all have been my treasures without any measure. And I think they say the quality of friendship matters, not the quantity. And y'all have actually proven that. And y'all have made my life what detergents could never do to my clothes. Shine. थँक यू एग्नेस अँड येस थँक यू व्हेरी मच तुवें ही मेसेज तुज्या फ्रेंडा खातीर धाडले खातीर. अँड नेक्स्ट क्वेश्चन जो हांव ब्रिजेशाक विचारपाक सोदता. ब्रिजेश, फेसबूक हो ऍप आयलो किंवा सोशल मिडिया खूप आमी यूज करपाक लागले आणि बिकॉज ऑफ सोशल मिडिया आमी नवीन फ्रेंड्स करपाक लागले जे आमी व्हर्च्युअली आमचे कडेन मेळटाले आमकां. हाऊ हय. सेफ इज दीस? आमी नवीन फ्रेंड्स जेन्ना व्हर्च्युअली करता फेसबुकाचेर करता किंवा इंस्टाग्रामाचेर करता किंवा बाकीचे जे सोशल नेटवर्किंग आसा ताचेर करता, कितपत बरी गजाली? गजाल बरी म्हणजे हांव अशे तरेन मानता की माझे खुबशे अशे कनेक्शन जाल्यात हू आर नॉट फ्रॉम गोवा जेंकां हांव मेळपाक शकना कळ्ळें तुका न्ही. आनी म्हणजे मे बी हांव तांकां केन्ना मेळचोय ना लायफान बट आमचें कॉन्वर्सेशन जाता. इनफॅक्ट गोंयांत सुद्दां म्हाजे असले फ्रेंड्स आसात जे म्हाका रेग्युलरली म्हजे स्टेटसाचेर पोस्टाचेर कमेंट करता जेंकां हांव केन्ना मेळूना बट आमचें एक कनेक्शन आसा. सो म्हणजे सेफ्टी जेन्ना तूं म्हणटा येस ऑब्वियसली देर आर अ लॉट ऑफ क्रुक्स बट कशें आसा की इट इज ऑल अप टू यू बेसिकली. तूं कशे तरेन तेजी जेन्युइननेस तूं टेस्ट करपाक शकता. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड ऑब्वियसली एक दोन फाटी तूं कोणा कडेन उलयलो आनी डायरेक्ट तो मेळपाक आपयता मेळपाक गेलो तुका पयशे धाड म्हणटा तुवें धाडले दॅट वील बी आय थिंक फुलीश बिकॉज इवन जेन्ना आमी एकामेकाक रियल लायफान सुद्दां मेळटा तेन्ना एक दोन मिटिंगेन आमकां कळना मनीस कसो तो. सो इट इज अ प्रोसेस. सो जेन्युइननेस आपल्यान हें करप म्हणजे टेस्ट करप हें प्रत्येका कडेन आसता अशें हांव मानता. बट येस
व्हर्च्युअल प्लॅटफॉर्माचेर सुद्धा यू कॅन फायंड सम ग्रेट फ्रेंड्स. एक्झॅक्टली. अशा प्लॅटफॉर्माचेर सुद्धा तुम्ही अशे कनेक्ट जावपाक शकता जो तुजे सुखदुःखान तुज्या वांगडी जावपाक शकता, किंवा तुज्यो जायत्यो प्रॉब्लेम्स तो आयकून घेता फ्रेंड, तुका सोल्युशन्स दिता. बट येस, जेन्ना आमी फ्रेंड्स करता तेन्ना खुबश्यो गजाली पळोवप, चॅक करपूय भरपूर गरजेचे आसा. सो ब्रिजेश, फ्रेंड्सा बरोबर तुका सगळ्यात चड खंय भोंवपाक आवडटा? म्हाका मोस्टली यु नो उमेद म्हाका आतां करपाक मेळना बिकॉज ऑफ शेड्युल्स आनी सर्टन रिस्पॉन्सिबिलिटीज, बट मोस्ट आमी म्हाका सारकें सगळ्यान फेवरेट जी वस्त आशिल्ली की बायक स्टार्ट मारपाचें, वचपाचें आनी एक्सप्लोर करपाचें. गोंयान आमचे इतले जागे आसात, or just out of Goa इतले जागे आसात, फक्त एक्सप्लोर करपाचे बायक स्टार्ट मारून. बट ऑब्वियसली सेफ्टी फूल आमी सेफ्टी मेंटेन करताले, जॅकेट्स आनी ग्लोव्स आनी हेल्मेट ते सगळे घालून. बट सो बायकार वचून भोंवपाचें आनी एक्सप्लोर करपाचें आनी गोवन सर्टन स्ट्रीट फूड, दुसरे खंयच्या गांवांतले स्ट्रीट फूड ट्राय करपाचें. दॅट इज वॉट आय लायक. एक्झॅक्टली. फुडें वचचे पयलीं आनी एक मेसेज आसा आमकां, जी लास्ट मेसेज आसा ऑफ दीस प्रोग्राम. निकिता हांणी मेसेज धाडले, एक ऑडियो विडियो मेसेज एंड एक बारीकशी मेसेज आमकां धाडलेली आसा. आय हॅव नो वर्ड्स टू डिस्क्रायब हाव आय फील टू हॅव फ्रेंड्स लायक यू ऑल. थँक यू फॉर बीइंग माय बेस्ट फ्रेंड्स इन लायफ. हॅपी फ्रेंडशीप डे. फ्रेंड्स फॉर एवर. लव फ्रॉम निकिता. अशें तांणी आपल्या फ्रेंडा खातीर एक मेसेज धाडलेली आसा. ताजे फ्रेंड्स कोण कोण आसा आनी कितें मेसेज आसा ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी पळोवया. थँक्यू निकिता. म्हाका दिसता अशी फ्रेंडशीप, अशे जे बॉन्ड आसा तेच लायफ टायम उरता. तुमचे कॉलेज डेज, तुमचे स्कूल डेज ह्यो तुमकां लायफ टायम याद येतल्यो. तुमी जेन्ना कामाक लागतले, जेन्ना बिजी उरतले, तेन्ना तुमी टायम काडपाक सोदतले आपल्या फ्रेंड्सां वांगडा. एक गोश्ट लक्षांत दवरात, आयज काल तुमी सगळे जाण फोनाचेर बिजी उरता. टायम काडात, फ्रेंड्सां वांगडा भायर खेळपाक वचात. तुमी जर स्कुलान आसा, हायर सेकंडरीन आसा, कॉलेजीन आसा, कसलोय एक आउटडोर गेम खेळपाक चलात. तातूंत तुमचें बॉन्डिंग आनीक स्ट्रॉंग जातलें. 2 झगड्यो जाता, 3दा झगड्यो जाता, परत उलोवपाक लागता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा न्ही, अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द लायफ. आनी हे फ्रेंडशिपेंतले एक घटक आसा. जेन्ना झगडी जाता म्हणजे खंय ना खंय तरी तुका वायट दिसता, ताचे एक्सपेक्टेशन आसता, बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसता तातूंत. सो हे सगळे मेळ्ळ्या उपरांत तुमी एक बरें बॉन्डिंग तयार करपाक शकता. ब्रिजेश, तुजे स्कूल डेज फ्रेंड्स तुका याद आसा? केन्ना मेळटा बीन आतां परत तूं? खूब कमी जाल्यात आतां फ्रेंड्स जे स्कुलान आशिल्ले ते, बट डेफिनेटली मेळटात केन्ना अशें. मोस्टली आतां सगळे स्प्रेड जाल्यात रे, ऑल ओवर द वर्ल्ड स्प्रेड जाल्यात. पूण म्हाका थोडे अशे UK थोडे फ्रेंड्स आसा, थोडे दुबय आसा, लंडन आसा. लंडन आनी UK सेम एक्चुअली. सो ते मेसेज करतात, स्कुलाचे दीस याद करतात आनी व्हॉट्सॅपार मेसेज करतात. सो येस, तशें कनेक्शन आसा, बट अशें मेळप अशें चड जायना. बरोबर. आनी खंयच्या जर फ्रेंडाक तुका आतां मेसेज दिवपाक जाय, एक दोन तुजे बेस्ट फ्रेंड कोण आसा जाल्यार तांची नांवां तूं सांगूं शकता? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हांव सांगपाक शकता की प्रुडंट हो असो मिडियम आसा आतां सद्या, की आमी पयलीं आतां हांव चिंत्तालो की अरे प्रुडंटार मेसेज दिल्यार कोण पळयतलो रे. म्हाजे थोडे फ्रेंड आसा इंटरनॅशनल लंडन, बट प्रुडंट तुमचे इतले स्ट्रॉंग तुमी मिडिया हाऊस क्रिएट केला की आजकाल आमी ऑनलायन पळयतात सगळे. सो आय कॅन सेफली गिव अ मेसेज टू माय फ्रेंड who are all over the world, and they'll be able to watch it because of prudent basically how strong you are. So message एकूच दिवपाक सोदता की हॅपी फ्रेंडशिप डे. ऑल ऑफ यू फ्रेंड्स, तुम्ही खूब लागीं आसा म्हाज्या काळजाच्या अजून. आय थिंक अबाउट यू, आय केअर फॉर यू, आनी थँक यू सो मच फॉर ऑल द टायम्स जेन्ना तुमी म्हाका हेल्प केलो, म्हाका पावले. आनी केन्ना सपोज इन फ्युचर सुद्दां तुमकां म्हाजी याद आयली जाल्यार याद नक्की येता आसतली तुजी सगळ्यांक. बट एकदा थोडे बिजी आसतले, बट तुका मेसेज करूंक पावचे ना. बट तूंय केन्ना केन्ना एकदा कोणाक मेसेज करूंक पावचो ना. बट येस, फ्रेंडशीप ही अशी गोष्ट आसा. ब्रिजेश आणि हांव खूब दीस जाले कॉन्टॅक्टान येवपाचो प्रयत्न करतालो, बट हांव बिजी, तो बिजी, सगळे जाण मातशे बिजी असल्या कारणान आमी उरतात.
बट येस, एक गोष्ट खरंच की मनातल्यो गजाली आम्ही सांगपाकूय जाय एक एकदा, कारण ह्यो गजाली ज्यो आसा आमच्या मनान खूब आसता की बाबा आपूण वचून ताका मेळपाक जाय किंवा आपल्या फ्रेंडा वांगडा आमी टायम घालोवपाक जाय, बट एक एकदा ते जायना. बट एक गोष्ट लक्षात दवरा, जेन्ना तुमी फ्रेंड्स तुमच्या बरोबर आसता न्ही, तेन्ना तुमी खुबश्यो पॉझिटिव्ह गोश्टी करपाक शकता. ट्राय करात, एक 2-3 जण जर तुमचे बेस्ट फ्रेंड आसा तांकां घेयात आनी खंय ना खंय तरी कोणाक हेल्प करपाचो प्रयत्न करा. ही जी गोष्ट आसा न्ही, जी तुमी हेल्प करपाची, ती तुमकां अशा तरेन याद उरतली की तुमची फ्रेंडशीप केन्ना तुटोंक दिवची ना. सो एक्झॅक्टली. एकामेकाक हेल्प करता आसतनाच समाजा खातीर हेल्प करतात, ती गोष्ट सदांच याद उरता, आमकां याद उरता आनी आख्ख्या जगाकूय याद उरता. ब्रिजेश, थँक यू व्हेरी मच. आमच्या बरोबर द डिरेक्टर अँड एक्टर ब्रिजेश काकोडकर आमच्या बरोबर आसा, द सेलिब्रिटी ऑफ गोवा, अँड आमकां टायम दिलो. बिझी आशिल्लो, एक बारीकसो शूट ताचो चल्लो आशिल्लो, तातूंतल्यान आमकां थोडो टायम दिलो, त्या खातीर देव बरें करूं. थँक यू व्हेरी मच ब्रिजेश, थँक यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच अँड सचिन. अँड येस, आमकां ज्यांच्यांनी मेसेज धाडल्या तांकां सुद्दां हांव देव बरें करूं म्हणटा. अँड जे डिस्कावंट कुपन्स आसा, जे कोण विनर्स आसा तांकां डिस्कावंट कुपन 15 ऑगस्टाक आमी डिक्लेअर करतले. डिस्कावंट कुपन स्पॉन्सर्ड बाय बॅरॉन पणजी. अँड जे आमचे व्ह्युअर्स तुमी सगळे आसा, जे म्हाजे आनी प्रुडंटाचे जे सगळे फ्रेंड्स आसा, फॅमिली आसा, तांकां परत एक फावट मना काळजांतल्यान आयच्या ह्या दिसाच्या निमतान खऱ्यांनीच देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमच्या खातीर आयज हांव किंवा आमी जे प्रुडंट आसा किंवा आमचे प्रुडंटाची फूल जी फॅमिली आसा, फूल जे एम्प्लॉईज आसा, तुमच्या खातीर आयज आमी हांगासर आसा. तुमचो मोग, तुमची फ्रेंडशीप, तुमचे अटॅचमेंट अशेंच आमच्या बरोबर आसचे, इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता. जेन्ना केन्ना तुमकां हेल्प जाय, जेन्ना केन्ना आमकां तुमचो हेल्प जाय, तुमी आमच्या वांगडा, आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले. इतलेंच सांगून आयचो ही कार्यावळ, स्पेशल फ्रेंडशीप डे कार्यावळ हांगासरूच सोंपयता. देव बरें करूं.